म्हजें नांव लिल्ला। हांव पयलीं हांगा रेतेरेक आयलें, आतां 3-4 फावटी जाली म्हजी साक्ष दिवन। म्हाका जेजून हांगा हाडिल्ल्या खातीर हांव म्हज्या काळजांत हांव बापा पुताक पवित्र आत्म्याक हांव अर्गां दितां, वकांतां ताची स्तुती करतां। हांव पयल्या सुवातेर आमची भुरगीं मस्त सीक आसतालीं, त्या खातीर म्हाका सद्द भयणींनी सांगलें पळय थंय मागणें जाता या अशें म्हणून। तर आमी थंय मागण्याक गेल्या विनयलया फस्ट। थंय मागण्याक गेले दाडा म्हाका बरें लागलें। ताच्या उपरांत म्हज्या पतीक सांगलें हांवें थंय या मागण्याक म्हणून। तो म्हणलो घरा केल्यार ही मागणें देव आयकता म्हणून। वगेत रावलें हांव। मागीर भुरगो तिसरो भुरगो आमचो मस्त सीक जातालो। एग्जाम आयली म्हणटा ताका तकली पडापड आनी ताणें अर्दें इस्कालांत हांव फाटीं येवचें आपडे करन। त्या खातीर ती म्हणली पळय तूं अशें अशें आसा, तूं कित्याक येनाय म्हणून। पूण म्हाका वचोंक वच म्हणून आसतना वचोंक म्हाका धैर्य मेळनासलें। मागीर ती म्हणली म्हाका ती भयण पळय तुका वचोंक वाट गोत्तना जाल्यार म्हजे सांगाता ये हांव पण व्हरता म्हणून। कित्याक म्हाका बंबई खंय म्हणून म्हाका गुर्तनासलें, समा हिंदी उलोवंक येनासलें आनी पुरा सेंप्र म्हजें थंय आसलें। पूण त्या भयणीन म्हाका धैर्य दिलें आनी आपोवन व्हेलें आनी हांव थंय विनयलया पावलीं। थंय गेल्ले दीस म्हाका बरें लागलें देवाचें उतर। मागीर देवाचें उतर वाचलें ते दाडा आमच्या घरांत बायबल नासलो, बायबल हाडून आयली। मागीर बायबल वाचूंक सुरू केलो। बायबल वाचूंक सुरू करतना म्हाका बरीं बरीं उतरां मेळ्ळीं। तुजे कश्ट जाताले न्हू, वजान वयताले न्हू, म्हजे ससियांत हांव तुमकां हाडवाय दिता म्हणून। म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटले म्हज्या सर्गीच्या राजांत पावचें नात म्हणून। कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे जी येता तो सर्गीच्या राजाक पावता म्हणून म्हाका तें उतर मेळ्ळें। मागीर म्हणाले बंब्यांक पुजा करची, मागणें करचें पळय तांकां हात आसात, पांय आसात, चलनांत। हें म्हज्या जिवितांत वाचता वाचतना म्हाका मेळ्ळें। मागीर कोरेंत घरांत बरयल्ल्या पत्रांत ती मेळ्ळें पळय जिवें टेंपल तुमी, हांव जावन आसा जिवें मंदीर म्हणून म्हाका तें उतर मेळ्ळें। तर आमी कित्या खातीर आमी अशें पुरा सांतां कडेन मागचें, सांतिनी कडेन मागचें, तेर्स करचें हें म्हाकाच भोगलें। मागीर एक दीस अशें मोर्न व्हरतना सगळाय म्हणटात ससनाचो विशय दी म्हाका, दी ताका हे सोम्या। त्या दाडा म्हाका तें उतर आयलें ससनाचो विशय ताका मागचो न्ही, आपणाकच माग म्हणून। म्हज्या मतीन तें येवन हांगा 2 दिसां उपरांत हांगाची शिकोवन म्हाका मेळटा आसतना आमच्या स्टॅनी ब्रदरान म्हाका सांगलें आयकलें पळय ससनाचो विशय आमी दुसऱ्या मागचो न्ही, आपणाकच मागचें म्हणून। तशें म्हाका पवित्र आत्म्यान मस्त शिकयलां, कांय गोत्त नासलें म्हाका। आई म्हणल्यार हांव पुरो विसरून गेल्लीं म्हज्या जिवितांत, संवसारी जिवितांत लढोन आसतना। मागीर म्हाका हें पवित्र पुस्तक हांवें काडून गेल्या उपरांत म्हाका मस्त आनी मस्त जेजून पवित्र आत्म्याद्वारी वाट दाखोवन दिली। आज म्हाका भुरगीं कितें विचारतना म्हाका बरें आन्सर दितात। तशें म्हाका हांगा पाद्राबान शिकोवन दिवची आनी सगळ्या भावांनी शिकोवन दिवची। हांव म्हज्या भुरग्यांत हांव चिंतिना म्हजीं भुरगीं वायट वाटेक गेल्यांत, आमची इगर्ज सोडून गेल्यांत आनी आमकां कोणी हांसतात म्हणून म्हाका ताची बेंबिरांत ना। म्हाका एकच बेंबिरांत म्हळ्यार आत्म सलवार केल्ले म्हज्या भुरग्यांक आनी बरी शिकोवन दिल्ले भुरग्यांक हांव अर्गां दितां। कित्याक नाजाल्यार आज कुटुंबांत शांती समाधान ना, मोग मायपास ना। आज देवाचें उतर आमी स्विकार केल्ले वण्टी उलोवणें जाता, उलोवणें जाल्यार तें विसरून आमी परत्यान हांसून खेळून जिवन आसा। तशेंच म्हज्या जेजूक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक कितल्यो साक्ष दिल्यारी, कितले अर्गां दिल्यारी, कितली ताची महिमा गायल्यारी उणींत जावन आसात। लेख मेख नातली ताणें आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां बाळांक ताणें कुमक केल्या। म्हजो व्हडलो पूत असंत कॉलेजीक येतना उतर आयकोन आसलो। मागीर ताका आडसराची पिडा जाली। आडसराच्या पिडेन तो मस्त कश्टलो, मरणाच्या तडीक तगेत पावलो तो। पूण तांतलेंय ताका देवान बरें केलां। आनी पोर हांवें सांगलें न्ही म्हजें चेडूं, आमचें चेडूं प्रसूतपणाची जवळीं भुरगीं आसलीं ताका पयलेंत डॉक्टरान सांगलें तुवें गर्भपात करचें म्हणून। पूण आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्यांनी सांगलें गर्भपात करचो नाका, आसूं दी, जेजू कशें आमकां दिता तें आमी स्विकार करता म्हणून।
तेंय आमकां बरेंच दिलें. आमचो लास्ट भुरगो इतलो सीक जातालो गे ताका, तो मागीर सेमिनारीक गेलो हांगा देहरादूर. थंय ही सेमिनार आसा खंयचें म्हळ्यार बॅप्टिस्ट सेमिनार, थंय गेलो. थंय वचून शिकोन आयलो. पूण फादरी म्हणून तो फास्टर म्हणून जावना, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे थंयच शिकोवंक लागलो. थंय भुरगीं म्हणाली तुजे पूत दोगूच गे, तुका आनी पूत नात गे. आमी कित्याक न्ही, तुजो आनी एक पूत आसल्यार हांव काजर जाता अशें म्हणाली. तेंची भुरगीं शिकतालीं कित्याक तितलें बरें शिकोवन दिताली तो पूत म्हजो. तशें जाल्लें म्हणटे जेजून पळय तांकां पवित्र आत्म्यान भरलां. तशेंच तें उतरां काणें न्हू जियेत आसतना म्हाकाय भोव संतोश आनी उल्हास जाता. संवसाराचे आस्त वदीकंत म्हाका कांयच ना. तशेंच आरूण आसा हांगा. आरूण म्हणालो मावशे तुमी केदाळा येयात, हांव तुमकां आपोवन व्हरता म्हणून. गेल्या 10 हप्त्यांत 3 दिसांची रेती रावली. सकाळीं येवन सांजेर येवन आपोवन व्हरतालें. हांव बसताली पूण म्हाका पांय चड सुजनातले. आतां हे बटी म्हाका सड्ड वेळ बसोवंक जायना. पेंकाड आयल्यार सांजे येताना वंड धरता म्हणून हांव बेड्डार न्हिदताली. पूण जेजून म्हजे आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या सगळ्याक उपकार करता. म्हज्या पतीक तशेंच ताका पॅरालिसीस हार्टेक आयलो, तरी देवान ताका तांतलें भायर काडलें 2 दिसांनी. तशें म्हज्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या अजापाक म्हाका आवय बापूय भाव भयणी दिल्ल्याक कशें हांव देवाक अर्गां दिवचें. आमकां सगळें भावज्यो आमच्या कुटुंबांत आयिल्ल्यो सुणो सगळी बरींच आसात. ह्या सगळ्या उपकाराक हांव म्हज्या दिनवासी काळजांत बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्गां दितां, वाकांता, ताची स्तुती करतां.